जावं तोरशा गांवांत आसा आनी आयज तोरशा गांवांत आयज आमची 108 आयज ही ॲम्ब्युलन्स हांगासर अवेलेबल केल्ली आसा आनी त्या प्रोग्रामाक हांगासर आमच्या तोरशाचे सरपंच तशेंच आमच्या उगया मोपा गांवचे सरपंच सगळे मेंबर्स तशेंच गांवचे सगळे भावांनी भयणांनो आयज खऱ्यांनीच ती गरज आसलेली कित्याक आयज ऑलरेडी पयलीं आसलेली गाडी तेन्ना ती गाडी आसली ती आमच्या आख्ख्या पेडणे तालुक्याक लागून आसलेली जेन्ना पेडण्यासून गाडी हांगासर कोणाक कितें जालें जाल्यार ताका टायम वयतालो जाल्यार हांगासून गाडी ती मांद्र्या पासून ती वयताली ताका लागून ही आमी स्पेशल हांगासर आमच्या पेडण्यांक लागून जी आयज आमची हायवे आहा नॅशनल हायवे आहा केन्ना कोणाचें एक्सिडंट जालें जाल्यार एज फास्ट ती गाडी थिंगा अवेलेबल जावन ती तेजे मनशाचें जिवीत वाचचें अशें म्हणून आयज जाता इतली फास्ट आमी ही हांगा अवेलेबल करून त्या हायवेक लागून आनी आमच्या पेडणेकारांक लागून हांगासर ही ॲम्ब्युलन्स अवेलेबल करून दिल्ली आसा आनी हांगासर खूब जाणांची अशेंच ॲम्ब्युलन्सीकूच लागून टायम पिरियडाक लागून लोकांची हांगासर मरणूय जाल्लें आसा ताका लागून हेज्या फुडें आनी काय अशें जावचें ना आनी बरी सुविधा आमच्या गोवोरमेंटानूय दवरलेली आसा जी हेल्थाक लागून न्यू टॅक्नोलॉजी आतां येयल्ली आसा कॅन्सराक लागून पासून ताका लागून आमच्या गोवोरमेंटूय बरें काम करता आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज खूब बरें काम करता आनी लोकां पर्यंत कितें हें आहा पळय ती स्किमी बी बरे हितून पावयता जाल्लेली आसा आनी सगळ्या गांवांतल्या लोकांक तेजो फायदो जातलो नेक्स्ट टायम अशें आमच्या जेन्ना वाड्यार भिकू वरक म्हणून ताका अटॅक येयल्लो एक सायड पावाकच नासली आनी त्या टायमाक व्हरता म्हणून तो वाटेकच बिचारो एक्सपायर जालो अशें कितलेशेच आमचे म्हाका अशें जाले आसले हायवेक एक्सिडंट जाल्यार तांकां जाता प्रॉब्लेम ताका लागून आयज ही आमकां एक शाट मेळ्ळी आसा आनी ताचो खरोच आमकां फायदो जातलो तर सरांचे हांव धन्यवाद म्हणटा आनी हेल्थाचे हांव धन्यवाद आयज आमकां गाडयेचे 108चे इनॉग्रेशनाक आमी सगळे जमलेले आहेत आमचे उपस्थित आमचे आमदार जार्लेकर बाई आणि तशीच आमचे ग्रामस्थ आमचे सगळे पंचायत मेंबर डेप्युटी सरपंच आणि सगळे ग्रामस्थ आणि स्टाफ सगळो तर आम्ही खूप दिसा हे गाडयेची अशी ती ह्या करून करून आमकां ही गाडी एक म्हयनो जालो आमकां गाडी येयल्लेली आसली पण तेंचे काय हें आसलेले ती स्टाफ खंय लांबचो पडटा हें पडटा म्हण तेंच्यांनी एक म्हयनो घालयलो आमकां आणि आता 2 फावटी आमचे हे जाले पण आयज आमी इनॉग्रेशन केल्लेले आसा हेचो लोकांनी बरे पुरेपूर फायदो घेवपाचो की काय आमकां ही सोय नसलेली की आमकां जाल्यार 108 आफयली जाल्यार एक वर सुद्दां वयताला आमकां टायमार येता नासली आनी आतां ही आमच्या गांवानच आसल्या कारणान आमच्या लोकांच्या खूब फायदो जातलो फोन केल्या बरोबर आमकां तेंच्यांनी ही ह्या दिवपाची आनी आमची बरी कामां जावपाची लोकांची आमच्या सोय बरी जावपाची इतलें सांगून हांव तुमचें